नमस्कार. हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक कियोका दिता. आपणाक सांगता गारान रावपी सांगातिनीचेर गुप्ती दोळो दवरूंक गारान गुपीत रितीन कॅमेरा बसयलेल्या मुलान गोंयकार हसिनान खून केलो म्हूण ताका गुन्यांव कातार आयला. पिरायेंत 30 वर्सांचो आसलेलो गोंयकार शेल्डन रॉड्रिगीस आयज वेस्ट लंडन हांगासर 30 आनी 9 वर्सांचे पिरायेच्या स्टीफनी हान्सेन हिचो फायदो काडूंक सोदतालो, पूण तो तिणें नाकारलो देखून शेल्डनान 2022 वर्सा डिसेंबराची 30 वेर तिचो खून केलो. शेल्डन स्टेपनीच्या मोगान 7 वर्सां पर्यंत इतलो पिसो जालोलो तो तिका जिखून घेवंक ऑपरेशन करून आपणाचे मुखामोड पर्यंत बदलूंक राजी आसलो अशें लंडनच्या कोर्टान सांगलें. पूण तिका तिचो सांगाती आसा म्हूण खबर आयकतच शेल्डनान तिचो डिसेंबराची 30 वेर सकाळच्या सुमार 7 वरांचेर न्हिदपाच्या कुडान तिचो खून केलो. हो खून करूंक ताणें सुरी, हेअर ड्रायर आनी व्हडलो पांखो वापरलो अशें कोर्टान सांगलेलें आयकूंक मेळ्ळें. तिचे कुडीचेर 60 जाग्यांचेर जखमी केलेल्यो खुणा मेळ्ळ्यो. ताच्या भायर तिचे गोमटेर घावे आनी हातयारां घेवन जबरदस्तीन जखमी केलेलो खुणा मेळ्ळ्यो अशेंय सांगलें. फुडें आयकात. The UK court convicted an obsessed Goan origin man for murdering his housemate, 39-year-old Stephanie Hansen, for rejecting his advances. Jurors heard how Sheldon Rodrigues, 30, spent 158 hours listening to audio he recorded from a kit he had hidden inside a television to monitor her actions and eavesdrop on dates. He had been working a night shift for a cargo company near Heathrow Airport when he discovered her boyfriend had visited her. Hansen's boyfriend, father of 3, Kelso Caliban, left her house in Hayes, West London shortly before 6 a.m. on December 30th, 2022. Rodrigues arrived home at 6:50 a.m. and shortly after exploded with rage and brutally attacked her. Rodrigues of Willenhall Drive, Hayes, denied murder and claimed he set up recording devices for Hansen's safety. He also tried to shift suspicions to Hansen's boyfriend. Rodrigues' long-standing obsession was exposed in messages on his phone dating back to 2015. In 2021, he wrote, "It hurts to see you every day knowing you'll never like me," to which you responded, "I do like you, but just not enough." He appeared not to accept the rejection, offering to change and have surgery to alter his looks, the court was told. In April 2021, the pair moved into a house in Willenhall Drive to share bills. Messages between them suggested there had been some intimacy, but Hansen said it was a mistake and she only wanted to be friends. By late 2022, Hansen was in a relationship with a colleague, which angered the defendant, the court was told. He bought a spy camera to make secret recordings inside the house and monitor Hansen's new relationship. A covert listening device was found in Rodrigues' bedroom, and he also paid a man £100 to drive him around in a car to follow Hansen's boyfriend. 10 days before the murder, Rodrigues searched the internet for how to make a woman fall in love with me, the court was told. After killing Hansen, Rodrigues left her body in the bedroom for 24 hours before calling 999 and pretending he had just found her. Judge Judy Khan Casey remanded Rodrigues into custody ahead of his sentencing on March 8th. Bureau Report, Herald TV. बुधवारा दीस साश्टी तालुक्यांत वडकी बायल्या एका मनशान 17 वर्सांचे पिरायेच्या चेडवाक ताच्या घराब्यांतले स्कूटरीचेर पडून व्हेले अशी खबर मेळ्ळी. लागू जावपी फामिलीन हे विशीं फातोड्डा पुलीस स्टेशनार आरोप बरयला. फातोड्डेचे पुलिशेन त्या चेडवाक सोदून काडूंक चवकशी चालू केल्या. A Fatada teenager was kidnapped by a scooter-borne man. The Fatada police have registered the offence under Section 363 of the IPC for kidnapping and Section 8 of the Goa Children's Act. The complaint was lodged by the family members of the girl, who reported that an unknown person arrived on a scooter and took the girl away from their legal custody. Following the complaint, a description of the kidnapped girl has been shared and wireless messages have been sent across Goa and neighbouring states to locate her. PSI Yogesh Kankar is leading the investigation. Bureau Report, Herald TV. बुधवारा दीस सकाळी वेर्ना उद्योग धंद्याच्या वाठारान गॅस लीक जाल्या म्हूण खबर शिपडोंक लागली तेन्ना ताकतिकेन ते विशीं उपाय घेतले. अशे परिस्थितींत फुडें आनी गॅस भायर वाडो नाचावंक गॅस पायपलायनीच्या अधिकाऱ्यांनी गॅसीची पुरवण बंद केली. घडणेच्या जाग्यार फायर अँड एमर्जन्सी सर्व्हिसेसाची सेवा तयार दवरली.
आनी वेगळी वेगळी उपाय घेवपाची प्रभावीक खात्री केली. कसली गॅस लीक जाली ती अजूनय कळूंक ना. हे विशीं फुडली चवकशी चालू आसा. दिखे नहीं सर, वो देखो नहीं रोड पूरी ब्लॉक हुई है। क्या तो कहाँ दिखेगा ना। Not 10:45 में आमकां गॅस लिकेज जाली कॉल आयली. इमिजिएटली टर्न आउट थंय वचून पळयलें जाल्यार व्हडली गॅस लीक जाता पायपांतल्यान. आनी तेजे लेबर्स आहा तेणी पयलीं तेका माती मारून ताका कवर अप थंय ती गॅस म्हणटा ती लीक जाता. आनी रिस्क आसली तर ट्रान्सफॉर्मर आहा तो आमी इमिजिएटली इलेक्ट्रिसिटी हें केलो आनी ट्रान्सफॉर्मर स्टार्ट केलो आनी दोनूय गाडीचे रस्तो आमी ब्लॉक केलो गाडी आनी इमिजिएटली आमी आतांनी गॅस कंपनीचेर पासून कॉन्टेक्ट केला आनी सांगलें ताका लायन अशी दिता शट ऑफ करची. रोखडेच ते आयले आनी तेणी लायन ती आयसोलेट केली. कांय वेळान ती सबसायड जाल्ली हें जालें गॅस पायपान आसली ती जाली. मागीर तेणी मिटर चॅक केलो आनी सेफ आसा म्हूण सांगलें आमकां. ते आतां कांय मागीर आमी मिटर सद्याक काम चालू आसा. काम चालू. ऑल गोवा पोल्ट्री शॉपकीपर्स एसोसिएशनान वांगड्याप्याची आनी दुकानांचे रेजिस्ट्रेशन करपाची फी वाडयल्या ताका गोंयच्या ऑल गोवा चिकन वेंडर्स आनी ब्रेस्तारा दीस पणजे आझाद मैदानाचेर येवन विरोध केलो आनी त्यो लुटपाच्यो खबरो म्हूण सांगली. तांणी ऑल गोवा पोल्ट्री शॉपकीपर्स एसोसिएशन बंद उडोवचें म्हूण मागणी केल्या. The All Goa Poultry Shopkeepers Association recently announced a hike in the shop registration and membership fees amounting to Rs 10,000 for shop registration and Rs 4,500 for membership, to be paid within 8 days. The All Goa chicken vendors strongly opposed the procedure, asserting that no association should persuade individuals to join, emphasizing that it is an individual's choice. The association argues that poultry businesses cannot operate without registration. The protesting shop owners demand immediate dissolution of the association, asserting their right to make independent choices regarding association membership. 6 महिने पयलीं एक ग्रूप येयलो आमगेल्या शॉपाचे प्रत्येक शॉपाचे गेले आनी सांगपा लागले आमी युनियन केला आनी सगल्यांनी रेट एकूच धरपाची म्हूण आनी आमकां तेम कांय सांगोना. तें म्हणपा लागले आमचो युनियन जालो म्हूण. सो ल्हव कोणून येयलें तेमी एक एसोसिएशन घड म्हूण आनी एसोसिएशनाक तेमी 15 जाणां नांव दिलीं. एक प्रेजिडेंट वायस प्रेजिडेंट असो. हांव कितें म्हणटा आमकां कॉन्फिडन्सान घेयनासतना आमकां कोणाकूय कॉन्फिडन्सान तेमी घेयले ना. आमकां ते मिटींग आपोवना आमचे कडेन विचारूना बाबा आमी एसोसिएशन करता आमचे रुल्स आसतले. आमचे कडेन कॉन्फिडन्स घेयनासतना तेमी हो एसोसिएशन घडून हाडलो. एसोसिएशन घडून हाडलो बरोबर आहा. उपरांत ते म्हणपा लागले कितें पयशे भरपा जाय. ते पयशे भरना जाल्यार 20 दिसां भितर 8 दिसां भितर पयशे भरना जाल्यार 20,000 भरपा पडले. नाजाल्यार आमी चिकन बंद करतले, गाडयो बंद करतले, धंदो बंद करतले. भरपूर धमकी दिवपा लागले. सो तेन्ना आमकां जेन्ना धमकी येवपा लागले आमकां ते फोर्स करपा लागले तेन्ना आमी एक कडक NGO म्हणून ताका आमी मेळपाक गेले भायर तारा केरकाराक. आमी कितें करपाक शकता ते म्हणपा लागले RTI म्हळ्यार तेंचे डॉक्युमेंट तुमी भायर काडा म्हूण. आनी जेन्ना डॉक्युमेंट भायर काडून जेन्ना आमी एडवोकेटाक मेळ्ळे आमी ताराक मेळ्ळे तेन्ना आमकां कळून येयलें हे जे तेंचे डॉक्युमेंट आहा ते डॉक्युमेंट तेंचे बरोबर ना म्हूण. आनी जेन्ना डॉक्युमेंट आमी काडले तेन्ना तांकां जेन्ना म्हायती मेळ्ळी आमी डॉक्युमेंट तांचे भायर काडल्या म्हूण तेन्ना तेमी बेगीन ग्रुपाचेर ती 10,000ची मॅसेज आसली ती तेंच्यांनी डिलीट मारली. पूण ती मॅसेज आमचे कडेन आहा. तांणी ग्रुपार डिलीट केल्या खरी पूण ती मॅसेज आमचे कडेन आहा. आनी तेमी CMA कडेन रावन फोटो काडल्या तेवूय तेमी डिलीट केले. तेमी कित्याक डिलीट केले? तुमचे तरी सारके कायद्यान तुमी आहा जाल्यार तुमी डिलीट कित्याक केले? तुमकां ती भंय पडली, भिनात लागली? हें कितें नाटकां? Upendra for Herald TV. बुधवारा दीस पोरण्या ऑस्पिसियो बिल्डिंगाच्या एका भागाचो स्लॅब कोसळ्ळो आनी जनेलाचेर पडून जनेलाक बरोच मार बसलो. सुदैवान ही घडणी कोणाक कांयच वायट घडूंक ना.
अशी खबर मेळ्ळ्या. ते बांदावळीक फुटी पडून ताचे भितरले कोन्मेलेले लोकल दिसता. ताका लागून फुडाराक ताचे कुडके आनिकूय कोसळून पडपाची भिरांत आसा. फुडाराक हे इमारतीक आनीक मार बसचो न्हय देखून थंयच्या लोकांन सरकाराक इमारतीचो सांबाळ करूंक सरकाराक उलो मारला. इम्युनायझेशन बी चालू आशिल्लें पूण हे एक्चुली तांकां कांय प्रॉब्लम नाशिल्लो इम्युनायझेशन कंडक्ट करता ते. सज्जा ऑफ द अनयूज पार्ट ऑफ द बिल्डींग आसा पळय ताचो एक पीस कोलॅप्स जालो. तो कोलॅप्स जालो म्हणून जस्ट एज प्रिकॉशनरी मेजर आमी ते दुसरे कडेन वी आर इन अ प्रोसेस ऑफ जस्ट शिफ्टींग ऑन द अदर सायड ऑफ द बिल्डींग. आनी तशें कोणाक कांयच जावं ना, कांयच डॅमेज बी तशें कोणाक हार्म बी कांयच जावं ना. It must be around 10:30. 10:30. Yeah, 10:30. So like immediately after that thing collapsed, it was just a piece of the sajja which collapsed. So immediately we evacuated them. They सगळे वेले सगळ्यांक, and then we shifted that immunization session. Immunization is taking place on Yeah, top. on the on first. top. Yeah, on top. So as a precautionary measure, we have shifted on the other side. That's all. There was no injury to anyone. आज जे आमी कॉलेप्स जाला एक पोर्शन सज्जा कॉन्क्रीट सज्जा आशिल्लो तो कॉलेप्स जावन इनफॅक्ट ग्लास पेन्स देखून फुटले आनी त्या कारणाक लागून आतां सगळे एंटायर ओल्ड हातून शिफ्ट केल्ले आहा. इनफॅक्ट एक ब्लेसिंग इन डिसगायज म्हळ्यार जाता कित्याक आमी मागत आशिल्ले की जो हेरिटेज हाजो लिगसी आहा आमचो फादर मिरांदाचो ताणें हें स्टार्ट केलें. आतां एक 155 इयर्स कितें एनिवर्सरी हें जाल्लें आसा फावंडेशनाचें एनिवर्सरी जाल्लें आहा. आनी त्याच इमिजिएटली देर आफ्टर नाव सी इट इज गोईंग बॅक इन टू हीज प्रिमायसीस तेणी जें केल्लें पळय आतां तातूंत वयता. इनफॅक्ट आमी मागत आशिल्लें की कितें तर यूज जावच म्हणून जो फादर मिरांदाचें जें आशिल्लें तें स्वप्न दवरिल्लें तेणें हें लिगसी आनी आज पळय देवानूच थंय धाडलें म्हणल्यार जाता सांगून. आमी फर्स्ट ऑफ ऑल क्रिटिसायज करचें पडटा गव्हर्मेंटाक कित्याक हें हांगा शिफ्ट केल्लें कित्याक थंय पडलें म्हणून तो अर्बन सेंटर जो चलतालो तें कॉलेप्स जाल्लें म्हणून हांगा शिफ्ट केल्लें आनी हें पडपाक लागलें हांगा म्हळ्यार मेंटेनन्स तुमी करीत ना. आतां तें 14 lakhs कितें एस्टिमेट जाल्लो सिंगल टेंडर जालें म्हणून आतां कितलें तेंप जालां आतां वर्स जावपा येयलें. सिंगल टेंडर जावनूय बी तुमी तें एक्सेप्ट करपाक शकना. 14 lakhs एस्टिमेट हांगा प्रायम मिनिस्टर येता तेन्ना 10 कोटीचो आमकां बील मेळ्ळें आहा ताजेरूय आमी उलयतले आयज मुखार जे नॅशनल गेम्स जाल्ले आनी हांगा 14 lakhs हें जायना. 10 crores काम दिल्लें आहा विदाउट टेंडर when Prime Minister had come during national games, and here you cannot give a single tender for 14 lakhs for a urban health center. What sort of administration is going on? What sort of this thing is going on? Functioning? How is it government functioning? So either immediately repair जावचें आनी सांगपा म्हळ्यार आतां जें शिफ्ट जालां हें परमनंटली थिंगा उरला पूण म्हणून आमकां लागता. It should remain there only. That's Father Miranda's legacy. Remain there forever. This is our strong demand. एर पक्षाच्या हाताक हात दिवन लोकसभेची एलिसावान झुजपाचे पक्षाच्या मार्गदर्शना फुडाऱ्यांचेर सोडून विरोधी पक्षाचो फुडारी युरी आलिमान काँग्रेस गोंयान दोनूय जाग्याचेर एलिसावांक बसतली म्हूण परगट केली. गोंयान फुटी पडना जावंक गोंयान एकवट आसप गरजेचें अशें ताणें फुडें सांगलें. No, see, whatever has been discussed, as I told you, the status of Goa, we have also not got any clarity. But we want the alliance to happen. It is in Goa's interest that we don't divide ourselves. If we divide ourselves, then BJP gets the advantage. आमचो प्रयत्न आहा की आमी सगळ्यांनी एकठांय जायन इलेक्शन वी हॅव टू लूक एट एवरीवन्स इंटरेस्ट एंड द इंटरेस्ट ऑफ गोवा फायट रादर देन अ डिवायडेड हाऊस एंड वी हॅव अनाउन्स्ड एज द काँग्रेस पार्टी दॅट वी आर गोइंग टू कॉन्टेस्ट बोथ द पार्लियामेंटरी सीट्स. मतां कशी घालप हाची पयलीच फावटी मतां घालप्यां मदें जागृतायेची कार्यावळ घडोवन हाडून तालिगांव बिएलोन मतदारांचो राष्ट्रीय दीस पाळ्ळो. ही कार्यावळ ब्रेस्तारा दीस तालिगांव पंचायतीच्या वस्त्यान जाली. हो कॅन्डिडेट आपला तो कॅन्डिडेट मारतलो दोघू जाण जर प्रेस केल्या दोघू जाणांक लागना ते ट्राय कर आनी पळय एकट्याकूच वयतले न्हू ते आतां तुज्या हितून दोन्ही एकूच टायमार कर दोन्ही प्रेस जाल्यार जायना मारलो मरे आतां पळय कॅन्डिडेट मारतलो पळय आतां ABC घातल्या पळय तेन्ना कॅन्डिडेटाचेर
नाव असतलें आनी सिंबल असतलो ताका पडून जाल्यार तुवें रॉंग मारला. Sagun for Herald TV. गोवा सुदारप आणि मोडगांवच्या रवींद्र भवनाच्या सांगातान गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान गोंयचो पंचायत बाजार घडोवन हाडपाची येवजण पुरगुटल्या. ही कार्यावळींतल्यान फुडारपण घेवन गोंयकारांक त्या धंद्या वावरांत तेंको दिवप आनी गोंयची येणावळ वाडोवप असो ह्या कार्यावळीचो हेतू आसा म्हूण सांगलां. गोंयच्या धंदेकारांचो वावुरपी सोम्याचो कलाकारांचो शेतकाऱ्यांचो शिक्षणीक संस्थेचो आनी असंस्कारी संस्थेचो सरळ गिरायका कडेन समून घडोवन दिवप आनी तातूंतल्यान दुडवांची येणावळ वाडोवप आनी स्वतंत्र रितीन वावरूंक दिवप अश्यो नदरेंतल्यान ही कार्यावळ आंखल्या. फुडें पळयात. हो प्रोग्राम जो आसा गोंयचो बाजार हो कोविडाच्या पयलीं सामको नेटान चालू आशिल्लो आनी कोवीड जालो आनी सगळे स्टँड स्टील जाले, सगळे एक्टिविटीज बंद जाल्यो आनी ताका लागून हो जो प्रोग्राम जो आशिल्लो हो करपाचो ही कार्यावळ बंद पडली. पूण आज ह्या गोवा सुदारप आनी हो आपल्या हांगाचेर घेवन हो आज कार्यक्रम परतो सुरवात करता आनी 27 जानेवारीक 9:30 वरांचेर ताजें लॉन्चिंग जातलें. तर तुमकां ही सगळी म्हायती दिवपाक लागून आज हे प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्लें आसा. आमी दुसऱ्या बायलांक एम्पावर करूं सोदता. पयलीं आमी स्वता एम्पावर जावपाक जाय. तर आमच्यो अश्यो बायलो आसा, वी आर लायक डॉक्टर्स, इंजिनियर्स, फॅशन डिझायनर्स, वेल सेक्टर विमेन. आमी हे दुसऱ्या बायलां खातीर वावरता. बायलां खातीर म्हणजे मेन म्हणजे आमी गांवांनी गेले लायक काणकोण, पैंगिणी, कुसकें, दाबेल म्हणजे वी आर कवरींग अप द एरियाज म्हणजे जो पळय लोक पावनात असो. फर्स्ट ऑफ ऑल फार्मींग व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी आमच्या शेतां सांबाळपाक जाय. सो आमी एज अ NGO आमी तांकां टिलर दिताय, हार्वेस्टर्स दिताय, बियाण दिताय, तांकां फर्टिलायझर दिताय सो दॅट तांकां तांचे कडेन पयशे आसना. तर तांकां आमी पयले ही मदत करता आनी तेंचे कडेन जे पीक जाता ते आमी ह्या मार्केटाक हाडून दिताय. कुर्तोरी कल्चरल कमिटी आपणाचो कार्नावालाचो 17वो दोबाचो घडोवन हाडूंक तयार जाल्या. हे कुर्तोरकाराचे फेस्त फेब्रुवारीची 10 11 आनी 13 जातली. कुर्तोरी कल्चरल कमिटीन ह्या निमित्तान 3 दिसांक वेगवेगळ्यो कार्यावळी थारायल्यात. किंग मोमोची पॅरड फेब्रुवारीची 11 सांजेच्या 5:30 वरांचेर मायना इगोर्जी शीतान सुरू जातली आनी कुर्तोरी मार्केट स्क्वेअर पर्यंत पावतली. ह्या उत्सवान व्हडल्यान आनी ल्हाना खातीर गावपाच्यो, चित्रावपाच्यो, फुलांनी नेटोवपाच्यो, रांदपाच्यो आनी हे तरेच्यो स्पर्धा आसतल्यो. आनी ते भाशेन फ्लोर्स जायत भाशेन आहा आमचे ओपन कॅटेगरी विच इज ओपन फॉर ऑल द अदर विलेजीस. कुर्तोरी कॅटेगरी आमचे जे पळय वॉर्ड आसात इवन दे वील बी पार्टिसिपेटिंग. फॅन्सी ड्रेस जुनियर्स आनी सिनियर्स इफ यू वॉन्ट आय कॅन इलॅबरेट ऑन द प्रायसीस ऑल्सो. ओपन कॅटेगरी हे फाटी आमचे केला नॉर्मली 3 प्रायज आसतले फर्स्ट सेकंड थर्ड बट दिस टायम वी हॅव इन्क्रीज द नंबर ऑफ प्रायजीस. सो हे फाटी ओपन कॅटेगरी फर्स्ट प्राइज इज 50,000, second prize 35,000, third prize is 25,000, fourth is 20,000 and fifth prize is 15,000. This भाशेन in the कुर्तोरी category एक prize वाडयलो आहा. 35,000 first prize, 30,000 second prize, 25 is third prize and fourth is 20,000. Fancy dress is the same जे पळय last time आणले all same prize दिलो आहा. Consolation prizes in the open category and the कुर्तोरी category 3 consolation prizes आहे respectively. जे पळय 5,000 आहले ते आमी एक फाटी 10,000 केले आहा. Titled as Festival of Kurtorkas. Now normally we used to have Sunday, Monday and Tuesday. This year we are having it on Saturday. Saturday we are having a drawing festival which consists of tiny dots. That is from KG1, KG2 nursery and first standard. And then the second group called sub juniors, second, third, fourth standard. And then there are the category of juniors, 5th, 6th, 7th standard. There is a drawing competition which we call it as a drawing festival. We get judges from outside programs that its judging is done impartially. Second day on 11th Sunday we have the carnival food parades starting from Maina Cheetok, Maina market to Kurtore market. Now this year we are experimenting something different. Normally we used to have it on the third day of the carnival on the Tuesday, but this year we are experimenting in this sense. Same day we have a carnival parade in Margam
So we are trying to get some of the floats from Bhargav as well to join our float parade in Kurtore so that we get maximum number of floats. And on Monday we have no program because that is confirmation ceremony in Kurtore, in our church. So we don't want to mix any other event because it's a big event in our parish as it is. So we will not have any program on the 12th, that is the Monday. On Tuesday we have a musical evening. फोर्थ ऑल गोवा वेटरन्स फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान फातोर्डा वेटरन्स पंगडान जो कुकीज वेटरन्स लोटोली हाचेर 2-1 गोलान जैत सोडले. हो खेळ पातोरा युनायटेडान कुर्तोरे DYSA मैदानार घडोवन हाडलो. शॉटाचो खेळ फातोर्डा वेटरन्स आनी वार्का वेटरन्स मदें जातलो. Kicking off with an impressive pace, Fatorda veterans seized control with Francisco Andrade delivering the opening goal in the 7th minute to a powerful volley. However, Joe Cookie's Robin Pinheiro skillfully responded in the 23rd minute, levelling the game. Lotley's Jerose Oliver missed an opportunity to take the lead before half-time. The crucial moment arrived in the second half as Francisco Fernandez netted the decisive goal in the 50th minute, securing Fatorda veterans' place in the finals, scheduled for January 28, 2024. Joaquin Fernandez, the president of Fatorda United, honored Francisco Andrade with the Man of the Match award for his standout performance. Inasa Narona for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.